मुळगाव पंचायत वाठारांतल्या शिरोडवाडीच्या लोकांचो उदकाचो प्रस्न रोखडोच सुटावो करतले अशें उतर दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी दिलां। शिरोडवाडीच्या नव्या रस्त्याची बुन्याद घाले उपरांत दोतोर शेटये उलयताले। सुमार 40 लाख रुपया मोडून भौशीक बांदकाम खात्या वतीन हो रस्तो बांदतले। ह्या वेळार कार्यकारी इंजिनियर रश्मी मयेकर, आदले सरपंच आनी सध्याचे पंच वांगडी गजानन मांद्रेकर आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले। लोक जे रात दीस फॉलो करताले, स्पेशली आमचो रावत फॉलो करीत आसलो, श्याम शिरोडकर आमचो फॉलो करीत आशिल्लो। सो हो नवो रस्त्याचें काम आसा। हो रस्तो जो आसा तो 500 मीटर लांब आसा आणि ह्या रस्त्याची रुंदी 6 मीटर आसा। 3.3 मीटर रुंदी आसा आणि ह्या रस्त्याचो आमी गव्हर्नमेंट हाचेर अरावंड 40 लाख सुमार स्पेंड करतलो आसा। हांव सगळ्यात पयलीं आमचे मुख्यमंत्री आणि आमचे PWD मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल हांचे हांव धन्यवाद म्हणटा। ही जेन्ना हांव फायल घेवन म्हटलें तेन्ना खुबशे फावटी कशें आसता, आमकां प्रायोरिटायज काम करचें पडटा फंड्सा खातीर। सो तेन्ना हांव जेन्ना सांगलें की हो नवो रस्तो आसा, खूब गरज आसा, इलेक्शना टायमार हांव हांगा भोंवल्लो आणि ह्या लोकांची एकूच आशिल्ली, एक रस्त्याची आशिल्ली आणि दुसरी उदकाची। सो आज ही तुमची जाल्लेली आसा रस्त्याची। तुमकां हांव सगळे जाण कॉपरेट केल्या बरोबर धन्यवाद म्हणटा। पयलीं पंचायतीचे म्हणटा, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, आमचे लोकल पंच, आमचो सिद्धांत, सगळ्यांचे हांव कॉपरेशनाक धन्यवाद म्हणटा, लोकांकय धन्यवाद म्हणटा। तुमचो जो दुसरो इश्यू आसा जो उदकाचो, तो हांव बेगींतल्या बेगीन ह्या म्हयन्या भितर हांव सॉल्व करतलो, कित्याक ऑलरेडी हांव उलयल्लो आसा हाच्या बद्दल करता।